उजवाड आमची वाटेचो घुस्पलेली मोना सोरूल करतलो तो घ्यात ताचो उजवाड पळयात ताचेर नदर घालात तुमची पळयात ताका तेच तुमच्या ओपम्याचे दोळे उक्ते करूया. Open the eyes, O Lord, of our hearts and of our mind, so that we may see you through and through, Jesus. As you gaze on us with the eyes of compassion and mercy, Lord. Here we are, Lord. You are our God. As we declare you, Lord. आमच्या या तोंडांनी तू आमचो देव म्हणून आमी सोत मानून घेता. ह्याच भावार्थान ताका नमस्कार करूया. Lord, increase the faith of our lives. आमचो भावार्थ सोम्या वाडोय. धीर रावूंक तुका, विश्वासी रावूंक तुज्या उतराक आमकां तू शिकोय सोम्या. दुबावतलो भावार्थ न्हय पूण घुट्ट धीर घोडपार बांदलोले आमचे घर सोम्या आमचे कोर. आमचो भावार्थ धीर कर सोम्या.
पोत्तून आमी हांगासर एकठांय जाल्यो ह्या पयल्या सुंकराराच्या दिसाक एक वर तुजे सांगाताक सारूंक बापा आमची काळजां उजवाडाय आनी ह्या उजवाडान तुज्या उजवाडान सदांच आमकां चलूंक शिकय तुज्या उतराची कोरी समजोणी आमकां फावो कर बापा आनी आमचें घर खोडपार बांदूंक तुजो आदार तुजी कृपा फावो कर सगळीं बरोबर म्हणुया नोमान मारये कुरबेन बुलोले सर्वेस्पोरच्या दाय आसा वस्त्रे मोदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सगळीं बसुया देवाचे उतर आमी आयकुया लुकाचे शुभ वर्तमान 27 वर 24 ती 27 वड पर्यंत Matthew chapter 7 verses 24 to 27. देखून ही म्हजी उतरां आयकतात आनी तांचे परमणे चलतात ती आपलें घर खडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारकी पावस पडलो उदकाचे लोट आयले वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारले तरी तें मोडलें ना कित्याक तें खडपार बांदलोलें पूण ही म्हजी उतरां आयकून तांचे परमणे चलोनात ती आपलें घर रेंवेर बांदलोल्या एका पिसाट मनशा सारकी पावस पडलो उदकाचे लोट आयले वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारले आनी तें मोडलें आनी ताचें सारकें घोट्टान जालें देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगल बॉडी बडीनो गेल्ल्या संक्राराक कितली जाण आल्लेली ह्या सर्विसाक मातशें हातूर काडात सो आयज जायती जाण दुसरी येयलोली आसात वय वना या सो ह्या दिसांनी आमी आयज हो तिसरो म्हयनो जो आमी ह्या देवाच्या उतराचेर आमी हे उतर परगट कोत्ता हो देवाच्या उतराची समजूण आमी घेता तें जावन आसा आमचें घर हूंय बांदूंक जाय आमी आतां जेजूचें उतर आमी आयकिलां न्हू जेजू कितें म्हणटा जी कोण ताचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती कसली मनशां पिसाट मनशां शाणी मनशा शाणी जी कोण देवाच्या जेजू म्हणटा जी कोण म्हज्या उतराचेर आपलें घर जे म्हजे उतर आयकतात जे म्हजे उतर आयकतात आनी पाळटात ती पिसाट मनशां शाणी मनशा शाणी मनशां शाणी मनशां शाणो मनीस आपलें घर हूंय बांदता खोडपार खोडप कितें गेल्ले पावटी सांगलो तुमकां न्हू खोडप कितें खोडपार बांदप म्हणो कितें जेजूचेर ओ देवाचेर आपलें घर बांदून हाडूंक वय वना वय आतां मागीर खोडपार बांदप म्हणो कितें न्हू आंब्याच्या बियाक आमी कितें म्हणटा कितें म्हणटात पारोय जमनी रोयले वय न्हू ते पारोळींक दवरलें सपोज हें पारोळींक दवरलें अशें दवरलें कितें जातलें पारोळीक कितें जातलें तशें उत्तवलें न्हू वय वना पूण जेन्ना आमी ती पारोय घेतात आनी जमनी रोयतात तिंगा उदक घालतात मागीर कितें जाता पारोय आपलें एक्शन करूंक लागता एक्शन कितें तें भायर सोदता जमनींतलें कितें जमनींतल्यान भायर सोदता पारोय भायर सोदता कितें नवें दिसती पडटा वय वना समथींग डिफरंट प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
मागीर तें वाडोंक लागता. वाडटा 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 मागीर व्हडलें झाड जाता. दुसऱ्या दिसा जाता, वर्सां लागताय, वय वना मागीर फळ दिवपा लागता न्हू. कित्याक दिवपा कितको दिता फळां? तें येद व्हडलें झाड, येदीशी पारोय, येदें व्हडलें झाड कशें घास मारून रावता जमनीक? कितें खंय मुडां न्हू? कितें म्हणटाय तुमी? पाळां. ओके, कितें मूड? एक मोदें आसता पाळां, मागीर सायडीनूय आसता घास घेवन रावता. मोदें आहा तें कितें कोताय आनी सायडीन आहा तें कितें कोताय? तें सोदूं भोंवताय. कितें सोदूं भोंवताय? एक घोंट उदकाचो. ती मूड आहाय ती एक उदकाचो घोंट सोदूं भोंवताय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ऐकात देवाची उतर. स्तोत्र 46 वर्स 4. काल म्हाका कोण मेसेज घालो तेजे बरें तें देवानू धाडलें. स्तोत्र 40 आनी 26 वर 4थी बोर्ड. Take in English first. Take in English. Psalm 46:4. मागी कोंकणी मागी गया. There is a river whose streams make glad the city of God. There is a river whose streams make glad the city of God. City of God. And कोंकणी वाच. देवाच्या शाराक खुशालकाय हाडटली, व्हांवतात उदकां एके नदीची. देवाचे शार खुशाल दवरूंक एक नदी व्हांवता. कितें ती नदी? कितें ती नदी? आनी शार कितें? देवाचें शार कितें? आयज आमी पौरव संभ्रमता न्हू देव मंदिराची. वयवना देवाचें शार कितें? जेरुसलेम. हू इज द न्यू जेरुसलेम? न्यू जेरुसलेम कितें? पवित्र सभा. पवित्र सभा कितें? तूं आनी हांव. समजून घेयात. आमकां समजणी ना तेका लागून आमी जियेनाय. वी डोंट लिव द वर्ड ऑफ गॉड. हे वर्सा नाटकां बरताय आमी, हें तें आहा सगळें दिता तें कोण दिता? ती नदी, the river that flows from the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तो दिता. पूण जेन्ना हांव बोचोक मारून सोदिता न्हू तेन्ना दुसऱ्या मनशाचे नदर पडटा तेजेर आनी तोय ओडून वयता. मुगे नदर हेज पडली, तेगली नदर पडली, मागीर हांव कितें करूंक सोदिता? बोचोक मारून, तोय बोचोक मारून मागीर झगडाय आमी. शांती ना, एकवट ना. पूण जें कितें देव दिता तातूंत आमी खुशाल आसूंक जाय. तातूंत आमी खुशाल आसूंक जाय. पूण जेन्ना आमी आमकां जाय तें हाटलें वयताय न्हू खुशालकाय केन्ना आसपाना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां तें मूड आहा तें कितें सोदूं भोंवता जमनी पोंदाक? एक थेंबो उदक, एक घोंट उदकाचो. तो एक घोंट घेता, तें मूड घेता आपल्या तोंडान आनी मागीर तें उदक खूंय धाडटा? आख्ख्या झाडाक धाडटा. आख्ख्या झाडाक धाडटा. सोकला ती नदी आहा, जमीन फुळ्या सोकल्या कितें मेळटलें? कितें मेळटलें? उदक मेळटा. सगळें उदक आहा तें मूड पोंदा वयता तें उदक घेवन वयर धाडपाक झाडांत. आनी मागीर कितें कोता? तें उदका थेंबो सगल्या फांट्यांक धाडटा. सगल्या फांट्यांक धाडटोरीच कितें घडोवंक लागता? मागीर खुशाल जाता फांटे आनी मागीर फुलां दिवंक लागता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. त्या फांट्यांक कितें धाडटा? उदक धाडटा. फांटे खुशाल जाता आनी फांटे कितें करूंक लागता? फळां दिवंक लागता. फुलां दितात. पयलीं फुलां येतात न्हू, डायरेक्ट फळ येताय ना. मागीर तें फूल आहा तें कितें जाता? फळ जाता.
आनी थिंग मागीर आनी बी येता वयवा ना Yes. ते भाशेन मोगाल भोंवणी पडी न्हू खोडपार घर बांदप म्हळ्यार कितें क्रिस्ताचेर देवाच्या उतराचेर आमी आमचो कुटुंब बांदून हाडटा आनी जेन्ना आमचो घोराबो आमचो कुटुंब ह्या खोडपाक आमची मुळां घास घेवन आसतात न्हू घास घेवन आहा हे पवित्र पुस्तकाक तेन्ना ह्या पुस्तकांतलें कितें येता कितें येता उदक नदी व्हांवता ह्या उदकांतल्यान आमी पिवंक जाय ती 7 देणी पवित्र आत्म्याची ह्या उदकांतल्यान कितें येता हे पवित्र पुस्तकांतल्यान कितें येता Nodi. The Holy Spirit comes alive in our life. All scripture is God breathed. Praise the Lord. Hallelujah. सगळे पवित्र पुस्तक देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान बरयलोलें म्हणल्यार देवाचो स्वास्थ आहा ह्या पवित्र पुस्तकांत आनी आमी कितें कोत्ता नो टेक दॅट 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 17 दुसरे तिमोथीचे चीट 3रा विसवोर 17वी वोड 16 16वी वोड सगळे पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयला देवाच्या प्रेरणान बरयला ते कित्याक लागून बरयला शिकवण दिवंक हाचे वरवीं मोगाल भोंवणी बडी न्हू आमकां शिकवण मेवता कसली शिकवण मेवता कावन्सील न्हू शिकवण म्हळ्यार कितें बुध कावन्सील टिचींग देवूच आमकां शिकवण दिता God counsels us. Praise the Lord. Hallelujah. Counsel बुध जावन आसा पवित्र आत्म्याचे देणे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कंटिन्यू चुकी काढून दाखोवंक आमकां शिकयता ही वाट आहा हे वाटेन गेल्या तूं हे पडटलो हे वाटेन गेल्या तूं तुगे एक्सिडेंट जातलो ते वाटेन गेल्या तूं कॅन्सर जातलें ते वाटेन गेल्या आनी कितें जातलें थिंग वचनाका हे वाटेन चल ही सारकी वाट ती शिकवण हांगा मेळटा मागीर चुक्यो काडून दाखयता घोडी हांव गेलो थिंग पडलो चोय तुका सांगलो हांवें थिंग हातोर आहा सांबाळून वच तूं मुगे आयकूं ना तूं धांवून गेलो ड्रायव्हींग वाण टाट फास्ट चलयता ड्रायव्हींग सुसेग ना सडनली आनी काडय जोपाच कोण येयलो मोदें तुका सांगलो हांवें स्लो वच चुक्यो काडून आमकां दाखयता तुका सांगलो हांवें कुडी पातो कोणाक म्हण कुडी पातो केल्यार तुगे कुडी माल जातोलें कुडी पातो केल्यार तुगे कुडीक माल लागतोले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हे जाता तें जाता थापट मारनाका दुसऱ्यांक थापट मारल्या एक दीस तुका जाय तो मार लागतलो एक्सिडेंट जातलो कितें जातलो Praise the Lord. Hallelujah. मोगल भोंवणी बडी न्हू देवाची उतर आमकां शिकयता देवाची उतर आमकां चुक्यो आमच्यो काडून दाखय हें चूक कोणाका तेश कोन्न तेका दुस्मान काय दोन रावला तुवें तेगे वाट बंद केल्यार वाट बंद कोणाका उक्ती कोर वाटां तुज्यो वाट्यो तांकां उक्त्यो कोर बंद कोणाका कित्याक दुलोब काळजाची ती सुभागी कितें दायज तांचे सोर्गीचे राज तांचे दायज संवसारी दायजा हाटले वचनाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Matthew chapter 5 verse 8 or 7 I think it's 7 praise the Lord hallelujah Yes. 7. Yes. 7. Oh, 5 7. Yes.
दयाळटी सुभागी देव दयाळटी सुभागी मुडात सगळी मुडात दयाळटी सुभागी देव तांची दया करतलो. ओके मागीर देज आफ्टर दॅट तुलोप काळजाची verse 8 or verse 7 only. Well now, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बोली दी सुभागी. Huh? बोली दी boli, yes, boli Five. is humility, verse 5. Yes. 5. Huh? प्रितुम तांचे दायज. Oi, boli ti subagi, mudat sugli, boli ti subagi, pritum tanche dais. Praise the Lord. Praise the Lord. आणि बोली मनशा कोण खालतो मनीस जो देवा मुखार खालतो आसा. मुखार भावनी भणीनो एक पावटी एकलो इतली फामिली येयली मुज बोगलेक कावन्सिलिंगाक आनी मागण्यांक त्या दादल्याक कॅन्सर जाल्लें 4th स्टेज कॅन्सर. खंयची स्टेज? 4th स्टेज कॅन्सर जाल्लें. तो कित्याक लागून येयल्लो कित्याक ते खबर मेळोली कोण आनी कोण येयल्लो मुजे बोगलेक कावन्सिलिंगाक आनी मागण्यांक कॅन्सर जाल्लें. हांवें पेकयलें ना. कोण पेकयलें? 4th स्टेज कॅन्सर येयले. तेगे जिवितांत येयल तो बायले घेन आनी चेडवा घेन आनी धाकट्या भुरग्याक घेन आनी तेगे जावूय आहलो दिसता म्हाका. आनी बरें तेंपा खबर ही मागीर तेगे जिवितांत गेलो. मागीर तो म्हणूंक लागलो फादर म्हजो भाव कितें करता सांगता तेका सगलें वांटिलें बरे भाशेन सगलें वांटिलें. भावानी म्हजे मोदें माय पायन बरें करून वांटकोन तेका दिला. तो मुंगलोय कुडको आनी इदो असो मागोता. मुंगलो कुडको हांवें म्हणलें तेका दी तेका. हे टेन्शन घेन भितो आहा. शिराप कायला भावाजी जोगणी सुद्दां टेन्शन ना. तेका स्ट्रोक जाय जाल्यार स्ट्रोक लागून माताय कित्याक माताय एका लागून माताय ती तोकले स्ट्रोक पडप. मागीर हांवें तेका सांगलें दी तुगे घरां कोण आहा कितलीं भुरगीं आहाय तुका? 3 जाण चेडवां. काजार जालें सगलीं उरलां कोण काजार हें लागना हें ल्हान जालां काजार वय. आनी ते खूंय रावता तुगे थिंग रावता तेगे घरा गोवा थिंग रावता गोवागे घरां रावता. वेरी गुड. ते किंचालें गोवा आहलो थिंगा ते किंचालें तुगे घर आहा वय आमगे वर सकयल घर आहा पदार बाट आहा सगलें आहा. तेगे घर जाय तुका? आनी दुसरी 2 जाण चेडवां खूंय आहाय ती आहाय सुसे तेगे घर आहा UK सिरीज कोताय सगलीं खुशाल आहाय. हांवें म्हणलें तेका तुजे उपरांत तुगे बायल आसतली वयवना वय तुगे भाव कित मागोता? कोण मागोता? भाव तेक दी. तोंड सोकला पळय दिवपाक कबूल नाय. भावूच तो. एंड ही जोमीन जोण आळ्या ना न्हू. कोणा गेले? माय पाय गेले कोणाक दिलं? तेगे माय पाय गेले तेगे माय पाय गेले. रोचील कोणे? देवान. कोणागे जालें? देवाचे. आनी कोण झगोटा? सोमची कांय ना सोसनी कांय ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव आमकां प्रितूम दायज कशें दितलो? खालतो देवान दिला जॉबा भाशेन. देवान दिला मुडात देवान दिला देवान वेले. देव म्हाका आनी दितलो. देवान दिला देवान वयले देव म्हाका आनी दितलो. मुडू जाता मनशान? येस इट शूड बी लायक दॅट. तेका म्हणटात खालतो मनीस. खालत्या मनशाक देव आपलें दायज दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. गेलो 1 म्हयन्यान गेलो तो मनीस. खंय गेलो? संवसारी दायज सोडून गेलो. कितें मेळ्ळें? कांय मेळना. म्हाका खबर ना मागीर ती झोकोटाय दिल तेका भावा दिलें. म्हाका आय डोंट थिंक ही हॅज गिवन बिकॉज तेका ही वॉज नॉट विलिंग टू गिव.
घोडी तेगे चोडवां सोगोटाय चोडवां सांगताय दिनाका दिनाका अरे तुगलो भाव तो तुगलो भाव तुगली भाव भयण तुगेलो कोण तो तित्यू आनी ती माई आनी तुगे कजन बजन ती हुशार कोराय हिंगाय जाय तिंगाय जाय दोनी वाटी जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय सो खोडपार बांद गोर बांदप म्हणल्यार कितें तो पवित्र आत्मो हातूंतल्यान आमचे कितें म्हणटा ते आमची कूड जिवी कोत्ता आनी हांव बरो मनीस जावंक पावता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितली देणी आहाय तुमकां सांगलेलें पयलें कितें देवाची भिरांत मागीर भक्तीपण मागीर जाणवाय मागीर काळजीदारपण मागीर बोध मागीर समजिकाय आनी आनी शेवटाक शाणेपण शाणेपण म्हणल्यार कितें देव शाणो हे पावंडे पयलो पावंडो कितें देवाची भिरांत म्हाका देवाची भिरांत ना हांव शाणो मनीस केन्ना जावंक पावपाना देवाची भिरांत मागीर देव भक्तीपण देवाक हांव मागणें कोत्ता देवाक हांव उलोवंक लागता उपरांत देव म्हाका जाणवाय दिता जाणवाय कशें दिता थ्रू दीस लायट हो उजवाड म्हज्या पावलांक स्तोत्र 119 वर 105 वड साम 119 वर्स 105 म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो हो दिवो आहा न्हू दिव सकलो आहा वयर आहा वयर कितें आहा उजवाड दिसती पडटा न्हू सकला आसल्या तितल्या कुडक्याक उजवाड न्हू हिंगा आसल्या सगलें दिसती पडटा वय वना येस प्रेज द लॉर्ड ते भाशेन देवाची उतर उबारलेलो दिवो चोय खंय वयता तूं चुक्यो का चूक खंय जाल मुगेली खंय चुकलो हांव खंय चुकलें हांव आनी हांव पोत्तून येवंक जाय त्या वाटेन बरे वाटेन येवंक जाय चोय दिस इज द थिंग मिठा मान दवरूंक न्हू आलमारी दवरप न्हू ऑल्टराचेर दवरप न्हू पूण आमगे आतें आसूं जाय आमगे काळजां आसूं जाय देवाचें उतर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें उतर घेवन आमी फुडें वचूंक जाय हें उतर घेवन आमी फुडें वचूंक जाय आमी जायत पाट कितें कोताय कितें घेवन फुडें वयताय आमगे कूड घेवन वयताय ह्या पासत पेंटींग कोताय आमी सगलें डेकोरेशन कोताय कित्या लागोन आमगे कूड घेवन वयताय न्हू हांव एक बोल येयलो तेजें नांव कितें गो बाय वियोला येयला कोण येयलो हॅलो कोण येयलो हांव येयला शी टिप टॉप बरो करून लो बा फेर मान अशी ते म्हाका चोयतलें शी फादर आयज बरो दिसत हा जेजू येयल मुकोण म्हणटाय वय गो हेचो आपणागे कोता लिपस्टीक दाखयना लिपस्टीक मांडयलो हा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 गो विथ द प्रेझन्स ऑफ गॉड देवाचो प्रेझन्स व्हॉट इज द प्रेझन्स आश्रय घेवन वसात जेन्ना तूं दुसऱ्यांच्या घरांत पांय घालता लोकांक निवडूंक जाय ही जावन आसा देवाची धूव हो जावन आसा देवाचो पूत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दुसऱ्याच्या घरांत तुमी उजवाड हाडूंक जाय कितें हाडूंक जाय यू शूड बिकम द लायट टू अदर पीपल आमी 3 वस्तू पळयल्यो आमी कितें तें पयलें देवाची भिरांत भक्तीपण मागणें सगलें मागीर जाणवाय आयज आमी काळजीदारपण पळोवया काळजीदारपण म्हणल्यार कितें काळजीदार म्हणल्यार कितें स्ट्रॉंग तो भुरग म्हणटा आपण डेली जिमा वयता म्हणजे मसालो वाडनाय म्हणटा डेली जिमा वयता वॉकिंगा वयता म्हणटा पांय आहाय ते बारकेले आहाय आपणा गेले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी आपणागे माय आहा ती बिस्त बसून आसो थिंगा घरा मोठ जायत वयता स्ट्रॉंग जायत वयता म्हणटा हांगान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया
मोगल भोंवडी बोडी न्हू कालचीदार पण म्हणून कितें मसल बसल बांदून कू स्ट्रॉंग म्हणून कितें हॅलो नांव कितें तुगे नांव विसरलो आं डेरीक आमगे एकलो टीम मेंबर अमेरिका आहा तो थिंगसो मागणें करता ओतम्यान आहा हांचे सांगाताक तेगे मोन ध्यान हिंगा आहा कामाचें ना आतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया येस सांग कालचीदार पण म्हणून कितें न्हू बायल म्हणटा पण तेचो बरो हॉट्टो कोट आसलो म्हणून तेका काजा जाल म्हण ते बायल म्हणटा तेगेली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इट्स नॉट अबाउट युअर फिजिकल स्ट्रेंथ प्रेज द लॉर्ड इनर स्ट्रेंथ कसली कसली शक्ती भितरली शक्ती म्हणून कितें भितरली शक्ती म्हणून कितें मिलाग्रीन मगो मिलाग्रीन म्हणटा हें सांगत तेका मिलाग्रीन हे ती केक आहा हेच व्हडलें आहा कोण ना थिंगा यो आनी हा ते म्हणटोलें ना गो बाये आयज फर्स्ट फ्रायडे हांव उपास कोता थिंगा हा मगो बरें आहा मगो घेवन व्हर मगो यो व्हर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मिलाग्रीन म्हाका कितें जातोलें तेगे भितरले इनर स्ट्रेंथ ना न्हू कितें जातोलें पळय सोकला गेलें तेज हाटल्यान आनी मागीर लिपोन हातली लिपोन उपास आहा तो गेलो ना डेयली कोताय तेश कोन मागीर कितें जाता मागीर डेयली खायलो केक खायलें आनी कितें जालें आनी कितें खायलें गुलाब जामून खायलें आनी कितें जालें कितें खायलें म्हणटोलें गो आनी येते म्हणटा आपणाक गो बोटीचो सोयलो आहा कितें हाडटा मागीर बोटीचो सोय येता तेन्ना आं चॉकलेट हाडले चॉकलेट हायीत आसताय बोर्डसांक घाताय हिंगा घाताय कोणशा मागीर कितें जाता मागीर डायबिटीज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देयर इज नो इनर स्ट्रेंथ टू कंट्रोल प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एकलें चोडू यूकेसोन फोन केलो म्हाका खुंयसो न्हू यूकेसोन म्हणून फादर फेसबुकाचे मेळ्ळी कोण मेळ्ळी बॉयफ्रेंड आनी फेसबुकाचेर एकमेकांसो मेळ्ळी उलयतालीं मागीर एकमेकां मेळोंक लागलीं बायल्यान मागीर तो यूके गेलो सिरीयस करूंक हांव कॉलेजी शिकता न्हू मागीर तो आपयत म्हाका थिंगा हांवें मायक सांगिल्लें कितें सांगिल्लें माय आनी पायक सांगिल्लें हांव यूके वयता आमगे सोयऱ्या आहाय न्हू थिंग शिकोप करून हांव थिंग वयता तेंगे थिंग रावतलें बरें कोणें फायन ओके म्हळें वच म्हळें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया गेलें हिंग मागीर जालें दोगांय मेळों लागोलीं काम वो थिंग काम तेगे घराक वो गेलें हें थिंग गेलें मागीर कोवीड येयलें दोगांय गोंय येयलीं एकल्याक कोवीड जालें दुसऱ्या ऑलिंगा तो मागीर गेलो पोतून थिंग आनी कोणा मोगान पडलो तें जाशनी आदी थिंग मागीर कितें केलें डॅडी सांगिल्लें हांव कोणागे मोगान आहा आनी कोवीड येयलो आहा मोगान पडलो आहा आतां कितें करया आमी कोर्टां काजां जाताय येवपा जायना न्हू कोर्टां काजां जालीं पायन परवानगी दिली चिंतनासतना कित्याक उजवाड ना तकलेंत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया काजां जालीं खूंय कोर्टान मागीर म्हणलें गोंय येतरी काजां गोंय येयलीं कोवीड जालें काजां जालें ना कितको जातलें एक वर्स सगलें बंद आहाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मागीर कितें जालें प्रेज द लॉर्ड आयकात मागीर कितें जाता तें मागीर तो गेलो परत गेलो थिंगा आनी कोणा मोगां पडो हें गेलें मागीर 1-2 म्हयन्याक कितें गेलें तेका फोंट मान भायर मारलें घरांत तुलें मागीर कोण मुगे नंबर दिलो ताका मागीर कावन्सिलींग केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगल भोंवडी बरें कितें जालें केन्ना तुमी हें पातोक केल्लें वय मोगान पडलें मेळ्ळी मागीर हूंय मेळ्ळी फेसबुकाचेर मागीर भायर मेळ्ळी तिसरे पावट आमी जेन्ना बाराबर येयलीं मागीर कितें केलें ताळण्यांत पडलीं कुडीचें पातोक केलें हिंगासोन तांच्या जिवितांत दुस्फोट कंट्रोल नो इनर स्ट्रेंथ
to control yourself. Praise the Lord. Hallelujah. अशेंच घडटा मोगल भावनी भयणीनो आमच्या जिवितांत. काळजीदारपण कितको येता. How do you get this कितें म्हणटा तें endure? How you are able to endure? Praise the Lord. बाकीवन पावलो आमकां सांगता. रोमकाराच्या चिटींत 5:20 तिसरी वड. Romans chapter 5 verse 3. तितलेंच न्हय आनिकूय आमकां अनुभव मेळ्ळा. दुमाळ्यामध्ये आमी मुरगोडटा. दुमाल्यामध्ये आम्ही मुरगोडटा. कोण मुरगोडटलो दुमाल्यामध्ये? मुरगोडटो गो मुगे शेजऱ्याक येदोल गाडी आहा, येदोल बोंगलो आहा, मुगे घर येदेशी. तूं मुरगोडटोलें? तूं मुरगोडटोलें गो? कित्याक मुरगोडटोलें? कित्याक हॅपीनेस जाय? मुरगोडटोलें कित्याक? कित्याक देव तुज्या सांगाताक आहा. ओ देव तुका सांगता हांव आसा तुज्या सांगता. कीप दॅट इन प्लीज. टेक ड्युटरॉनॉमी 31:6. दुसरी समूर्त तिसांनी पयलो 20 वड. ड्युटरॉनॉमी 31:6. कित्याक मुरगोडटात तें आमी आयकुया. धीर घेयात आणि गोड धीर राबात. घेयात. देव म्हणटा. कोण म्हणटा? देव म्हणटा. कोण म्हणटा? देव म्हणटा. धीर घेयात आणि गोड राबात. गोट रावत. म्हणत धीर घेयात आणि गोट रावत. ही देवाची भासावणी मोगल भावनी भयणीनो आयकात. तांकां भियेनाकात. तांकां भियेनाकात. अवचांबळ जायनाका तुमगे जिवितांत. तुमकां दुयेंस येयला. एनीबडी सफरिंग फ्रॉम कॅन्सर हियर? हूज हियर? पुट योर हँड अप. One person. Only one? एकूच कोण आहा कॅन्सर जाल्लो मनीस? 1 2. Yes, I know. देवान म्हाका एक मनीस आनी आहा हिंगा. तेका लागून हांव बिस्तो म्हणना तें. Praise the Lord. Hallelujah. तुका आहा? ना. कॅन्सर पेशंट्स. तुक विश्वास आहा, भावार्थ आहा की म्हजो देव म्हाका आयज सांगता धीर राव, गोट राव. कंटिन्यू. तांचे मुखार कांपू नाकात. कांपू नाकात. तुक दुयेंस येयला. तुक दिसता म्हाका खबर ना तुक दुयेंस आहा म्हणून. नांव कितें गो तुगेलें? हा हा रोजी आनी हा आंतोनेत. बस बस बस. देवा खबर आहा खबर ना तुक दुयेंस जाल म्हूण? आहा वो ना? आहा. बस देव म्हणटा धीर घे, गोट राव, भियेनाका तुगे दुयेंस, तुगे पिडा, तुगे पांय मोळो आहा, तुक दीम घालूं जायना, बँड मोळो आहा, बँडा प्रॉब्लेम आहा, लिव्हरा प्रॉब्लेम आहा, टेन्शन आहा, पयशे नाय, टेन्शन. तू भियेनाका. डोंट वरी, आय एम विथ यू. कंटिन्यू. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे बरोबर चलतो. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे बरोबर चलता. मोगल भावनी भयणीनो, योर गॉड वर्क्स विथ यू. ही जाणवा, ही जागृताय म्हाका आसूंक जाय. म्हजो देव म्हज्या सांगाताक चलता. म्हजो देव म्हजे भितर ठिकाण करून आसा. माय गॉड लिव्स इन मी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव ते मंदिर सर्वेस्पराचें. म्हाका कितें जाला, म्हाका कितें पिडा जाल्या, म्हाका कितें दुयेंस आहा, म्हगे आडमोळां, म्हाका दिश्टी पडना, म्हगे दिश्ट उणी जाले. हिंगा आहा एक बायल. ओय मुगे तुगे दिश्ट उणी आहा न्हू? आनी बरें आहा? आनी बरें आहा? व्हेरी गुड. सुमराचें. आनी मातशें उजवाड येयला तुगे दोळ्यांकू? प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आयज आमगे सदांचो मनीस दिसती पडना सो खूंय आहा तो? आयज येवना. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Hallelujah. मोगल भावनी भयणीनो, ही धीर, ही घोटाय, the strength that my God walks with me, ती म्हाका शक्ती दिता ते वाटेन चलोंक. कसले वाटेन चलोंक? बरेपणाच्या वाटेन चलोंक.
बरेपणाचे वाटेर चलोंक सोंपेंनूय. एक झाड आहा, झाड आंब्या झाड. कसलें झाड गो? आंब्या झाडाक कितें येयली? आंब दिसती पडटाय, फळां दिसती पडटात. धाकटे भुरगे आहाय ते कितें कोताय? फातर माताय. हांवूय मातालो ल्हान आसतना. फातर मातालो वय ना. कित्याक गो? बरें दिसताय न्हू. ते भाशेन बरेपणाच्या मार्गार चलतात ती मनशांचेर सदांच फातर पडटले. बरेपणाच्या मार्गान चलतात त्या मनशाचेर सदांच फातर पडटले. तांचे नांव पिड्या करूंक लागतली लोक, तांचे खबर करूंक लागतलो लोक. देव म्हणटा धीर घे, गोठायन राव, ते मार्ग सोडनाका, त्याच मार्गान चल. प्रेज द लॉर्ड. जायत जाण सांगताय म्हाका PPC लोकांक मेंबर्स, फादर हांव हितू काम कोता, नो बडी अप्रिशिएट्स. मनूय येना मागीर काम करपाक. कित्याक? तूं कोणाक काम कोता? तुगे नांव वयर येवंक वा देवागे नांव वयर येवंक? तुका परगट करूंक वा देवा परगट करूंक? देवा परगट करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हांव आमगे टिमी लेगून सांगता, तूं फादर वेन्सी बरोबर आहाय. फादर वेन्सी कोण वळखत गो? तूं वळखत म्हाका? पयली पावट चोयता न्हू. वय मुगो कोण वळखना. कित्याक? आमकां परगट कोन्नाय. आमी कोणाक परगट कोताय? जेजूक. मनशा हाटल्यान धांवनाकाय, देवा हाटल्यान धांवाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हो गांव सोन दुसऱ्या गांवांत धांवताय, मनशा हाटल्यान धांवताय, देवा हाटल्यान धांवताय. प्रेज द लॉर्ड. Yes, walk in the presence of God. काळजीदारपण. हिंगा वयता, हिंग उडी मारपाक बरें लांब आहा, पूण हांव जाणा ती उडी मारूंक देव म्हाका शक्ती दिता. इन स्ट्रेंथ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भुरग्यांचे देणे ना, पूण म्हाका विश्वास आहा म्हजो देव म्हाका दितलो. आनी आय विल कम एंड आय विल प्रे. रडटलो ताच्या मुखार, जेजू म्हाका जाय, म्हाका भुरग्यांचे देणे जाय, म्हाज्या कुटुंबान एक उजवाड ना. कोण? म्हजी सोसोत कशी वाडटली, म्हजी सोसोत कशी वाडटली. कालच्या वाचपांत आमी आयकलेलें. कितें तें काल आमी कितें आयकलेलें? पयल्या वाचपांत दावीद राजा सोलोमोन आपल्या पुताक सांगता, देवाच्या मार्गार सदांच चल आनी तुज्या भुरग्यांकूय शिकोय चलोवंक. कित्याक? तुजे शिनवासोन केन्नाच बंद जावपाचें ना. तुमच्या गोरब्यान तुमच्या जिवितांत भुरग्याचे देणे ना. पळयात, हांव क्रिस्ताच्या उजवाडान चलता, ताचे नेम पाळटा, हांव पातकान जियेता. पळयात आनी निचो करात. हांव क्रिस्ताच्या मार्गार चलतलो. म्हज्या गोरब्याक, म्हज्या फामिलीक, म्हज्या बायलेक, भुरग्यांक हांव त्याच मार्गान हांव चलूंक शिकयतलो. जेन्ना हांव अशें निचेव कोत्ता, हांव हिंगा मुखार येवन ताचे लागीं हांव कितेंय मागूं, तो म्हाका हात लावन पेकयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. येयात कोण दुयेंत आहाय, पांय मोळा, बेंड मोळा, आनी कितें आहा तकलेन शांती ना, दिसतीपणा, फुडें येवन दिमी घाल. कॅन्सर आहा, ये कम. कॅन्सर पेशंट्स ये एक सारी मुखार जेजूक चोय. लुक एट जीसस. सांग, जेजू म्हाका तुजो हात लाय, म्हाका पेकवय. जेजू तूं जाणा सगळें. जेजू कम कम. लॉजे नाकात, एकात एका चोय नाकात. यू वॉन्ट समथींग फ्रॉम गॉड. यू वॉन्ट समथींग फ्रॉम गॉड. कम कम. येयात. तो म्हाका चोयता, तो कितें चिंतलो, तें कितें चिंतलो, सगळीं आमी वसोक मनशां. उडासतोर तेका दूड आहाय पूण शांती ना. आमकां दूड नाय पूण हुशाल नाय. कित्याक हुशाल नाय? कित्याक आमी दुसऱ्यांक चोयताय. जेजूक चोय, जेजूक चोय, तो दितो तुका. तेक चोय. लुक एट हिम. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. यो कम. उबी आहाय ती दिमी घालूं जाय न्हय. दिमी दुखताय.
दुख नाही कापिटा दुखताय जाल्यार दिम काय नाका ओबरा प्रे फॉर डोंट वरी जाच्यान जाता दिमी घाल देव आमगे काळीज चोयता ही लुक्स एट आवर हार्ट्स कसले काळीज घेवन हांव येता उर्बेन येता ताका मेळूंक ताचे लागीं मागूंक ओ फोर्स करून कोण म्हाका सांग वचको वचको ओ वच रे ना ना वच रे देव सगळें जाणा उर्बेन येतात ते मनशाक नितोळ काळजाची मनशांक तांकां ती सुभागी तांकां देव दिश्टी पडटलो म्हणल्यार तुमच्या जिवितांत देवाचो आसरो आसतलो देवाची बेकोणी आसतली Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Matthew 5:8. God's blessings, God's healing, everything of God will be there in your life. So ya tari magat te kode kalsanson ओय कसले ताळणे येवं जेजू तुजो पाटलाव हांव केन्ना सांडचोना तुजो पाटलाव करूंक हांव केन्नाच बंद करचें ना तुजो पाटल्यान तूं फुडें वच हांव तुजो पाटलाव करता तूं म्हजे फुडें जेजू सदांच हांव वचना फुडें तूं फुडें जेजू You walk before me, I walk after you, following you, Lord Jesus. सोन्याची बापा ही म्हजी भाव भयणां आवय आहात हांगासर मागता तुजो आशिर्वाद तांचेर पिडेंत आसात दुखांत आहात कॅन्सर आहा तांची पिडा तुज्या अमलीक रक्तान तांचे रगत नितोळ कोर जेजू तुज्या अमलीक रक्तान तांचे रगत नितोळ कोर कोण भुरग्यांची देणी सोदतात तांच्या जिवितांत ह्या वेळार जेजू सगळे बंडखोरींतले तांकां मुक्त कर फ्री देम सेट देम फ्री लॉर्ड शक्ती तुजी शक्ती तांच्या जिवितांत दिवंक दी ती शक्ती तो पवित्र आत्मो तांच्या जिविताक उजवाडयतलो ती फळां दितलो आनी ती हुशाल आसतली जे मनशांक भुरग्यांची देणी ना तांकां तुजो हात लाय बेकोणीचो कॅन्सर आहाय तांकां हात लाय बेडान प्रॉब्लेम आहाय दिमेचे प्रॉब्लेम आहाय किडनीचे प्रॉब्लेम आसा prostrate gland problem asa heal them touch them set them free this moment Lord in your name Thank you, Lord. fibroids ache problem asa set them free Lord hallelujah sharala katiyara la sitinara la sharala katiyara la barala service che problem a service na baba Jesus Gandhi Machow Isharala Khatiyarala Bulgarci egzame zaunci asat Modi dosonali sama Bulgi vosti kottat touch the hearts Lord Jesus Hallelujah Isharala break all bondages Lord Hallelujah of sin Sitinarala Khatiyar Sharala Ikhatiyarala We believe, Lord, you're here right now. You listen to us, you hear us, Lord, this very moment. Tu amchi magni aikotai somya, ho bhavard. Yes, we believe it, Lord. We thank you, Jesus. We thank you for your presence, Lord. Receive the name of Jesus. Hallelujah. Sharala Katiyara comes. किती झाले तुका आदर काढ आणि जेजूक सांग जेजू माझ्या पायांक हात लाय म्हाका बेकोणी फावो कर जेजू heal me Jesus be healed in the name of the Lord Jesus Isharala Katiyara Isharala Katiyara receive
the name of तुझी वाटेना उचोतोरीची तुझी संगी हांव गायलो जेजू हांव फाटी सोचिना be healed in the name of Jesus. तुझ्या पायातोला रांगोळीची जेजूच्या नावानं कपडे कोणी in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. तुझी संगी हांव गायतोरीची हांव फाटी Look at Jesus. Come. सोचिना Eric, look at Jesus. Say, Jesus, bless my life. Bless my life. Let your light shine upon me. Not my strength, but your strength, Lord. Not my strength, but your strength, Lord. I promise you, Lord, मुझे पुकार चाहो Jesus. to follow you all the days of my life, ईशारा ला कतियारा to walk according to your promises for me, ईशारा ला Lord. कतियारा ला Surrender, surrender to the Give me your Lord. grace, Jesus, Lord. fill me. Give me the gift of a child in my family, Lord. There is nothing impossible with you, Jesus. Hallelujah. Take your wife away from us, Lord. Help me to know your word. Teach me your word, Lord. Put your hands. Put your hands. तुझे उतर म्हाका शिकोय Lift your सोम्या hands. Sam Jesu, म्हाका गुरमेसो. तुझे उतर जावन आसा म्हज्या पावलांक उसवाड एक उबारलेलो दिवो म्हजे वाटेचो म्हजी चुकी सोम्या आयज हांव ओळखून घेता Any blocks? म्हाका बरो घालिनाका सोम्या Sharala Katiara Lada. म्हजी खालतीकाय तुजे मुखार आयला Sharala Katiara. There is no human efforts, but it is only divine intervention which brings healing to my soul, Lord. Praise Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Sharala. Spirit तुझे पवित्र आसने सोम्या म्हाका बेगोनी फावो करता Now कितें तुजें? Now. सोरी फुटतात ह्या वेळार सोम्या Now. ह्या तुझ्या पवित्र आसन्यांतल्यान There are rivers of living water. Oh, the Holy Spirit moves in this place. Savita. Atur kad bhai. Here am I beneath your cross, Lord. तुझ्या कुर्सामुळी हांव आसा सोम्या म्हजे कश्ट पळे म्हजे दुख पळे हांव खंय वचों जेजू Thank you, Lord, for your word. तुझ्या जिव्या उतरा खातीर तुका देनवास्ताव सोम्या म्हजेर फांकोवंक दी जेजू म्हजेर फांकोवंक दी Teach me, जेजू Lord. Teach me, Lord. Instruct me, Lord. You said you are going to be my Be healed in teacher. the name of Jesus. You are going to show me the way where I should go. You said you are going to whisper your word in my ears. This very moment, Lord, we want to hear your word. तुझे उतर आमच्या कानांनी focus सोम्या. Let your word be whispered in our ears, Lord, so that we may hear you, Lord. Hear you clearly, Lord. Our burdened hearts and minds. आमची मोनानी काळजा जी जायत्या प्रश्नांनी बुडलेली आसात तुझ्या पांयासरी दवरता सोम्या आतवर दवर दोडे दाम Jesus touch and heal. Hear my Lord, hear my दोडे Jesus. upte तुझो Be set हांव free, healed. करता In your eyes, that she may see again, Lord. You see. तुझो हांव करता जेजू तुझो हांव करता तुझो
Break all bondages. तुझ्या Let your light shine in the light. Set free in the name. तुझे वाटे तुझे संगी This morning. how body so तुझ्या पाया तुझे वाटे तुझे संगी Make a knee how strong. body so Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of how Jesus. body so Don't look back, oh Lord. Be healed in the name of Jesus. How body so Be healed in the name of Jesus. Sharala katiyadala. Isitinadala katiyadala sharala. Healed in the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. Sharala katiyadala. Kirizale. Atward card. Sab Jesu. Tu zana sabde. Novik ho. Nitor ho. Jesu. Shanti Jesus. To follow in your path, oh Lord, to follow without failing love, oh Lord, to worship at your feet, oh Lord, and never to look back. Jesus, you know my problems, Lord. Help me, Lord. Any blocks, break away the bondage, Lord. Break bondage, Lord. Open the door for me, Lord. I cannot say any door, Lord. Open the door for me. The door which you opened for the Israelites. When they reached the Red Sea, you saw that door. They couldn't see, Lord. I cannot say any door open for me. Open that door, Lord. Never to look back. Yes, Lord. And never to look back. Want to follow you, Jesus. Never to look मुझे पुढे राहू मका शांती दे मुझे पुढे राहू जेसू तूच मुझे पुढे राहू मका शांती दे I will follow you all the days of my life, Lord. And never to look back. No matter how many struggles come, I will still follow you, Jesus. And never to look back. In my struggles, Lord, I will follow you. When I'm broken, I will follow you, Jesus. Never to look back. In my sickness and my diseases, I will follow you. Never to look back. Let me go deep in and follow you, Jesus. Jesus. Never to look back.
Open your eyes. never to look back. Give me your hand, your hand. Oh my Jesus. Oh, never to look back. Open your eyes. Yahweh Jireh, and never to look Set back. free. We heal in the name of Jesus. All the problems in our hand. Never Set to free. In the look name of back. Never to look back. Hallelujah. Children are your gift, Lord. Touch my child. Touch his child. Bless her. Take away all the physical ailments. Let him change. Praise Lord Jesus. Hallelujah. Shadalakatiyara. Receive the anointing of Lord Jesus. Receive the fire of Lord. Shadalakatiyara. Lord, upon us, give us that grace that we need in your life. There's only one name. Instead of Jesus, receive the fire. Set free of all bondages. Be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Equals Jesus. now. Be broken in the name of Jesus. All bondages, Lord. Hallelujah, Yeshua. Receive. भक्तोले असले सोंगलेनी आपले हात वयर उबारून Raise your hands up high, for this is holy ground. हो जाऊन असा बो पवित्र स्वाद, ही बो पवित्र स्वाद. या स्वादे वेळे कितेंच ओगळे आसूंक जायना. There is nothing unholy in this place, because our God is a holy God. He is enthroned in the praises of His people, and He dwells in the praises of His people. And His people is Israel, and we are His people. We are the new Jerusalem. We are the chosen one, the chosen generation. Hallelujah, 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 hallelujah. Come on, friends, raise up our voice and say hallelujah, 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 Yeshua, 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 Yeshua. Come on, raise your voice and say Yeshua, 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 Yeshua. Come on, with all of your power and might, Yeshua, Yeshua. The Lord is present in this place. Jesus, Lord is present तुमची तोंडां उगडी करा. Yes, open your mouth, open your mouth, open your mouth. Jesus, praise the Lord. Your people, Lord, have mercy on your people. Grace and mercy are flowing. Jesus, give him the grace, Lord. Give him the grace, Lord, to worship you, Lord. Give him the grace to worship you, Lord. Open your eyes, Lord. Open your eyes, Lord. Open your eyes, Lord. Open your heart, Lord. Break the hearts of his child, Lord. Increase Let there be a mighty breakthrough, Lord Jesus, in their lives, Lord Jesus. Help them to believe that you're present here, Lord Jesus. Da कोई somięta do usład, da कोई somięta do usład, da कोई somięta do usład, da कोई do so. Let there be light, Lord, mighty light, mighty light, mighty light, mighty light of God's Holy Spirit,
Oh heaven, come down mightily upon everybody. Mightily, come down like fire, come down like rain, come down like fire and lightning. And the mighty gifts of God's Holy Spirit, all the gifts of the Holy Spirit, receive abundantly, for God is giving it graciously He's giving us. उदार पड़न सोई आपका अपने पवित्र आत्मा की देनी, अपने पवित्र आत्मा की देनी, take it mightily, all the gifts of the Holy Spirit. All the gifts of the Holy Spirit, all the gifts of the Holy Spirit. Open up your hands, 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 open up your hands. Hallelujah. Fire, Lord. Fire of the Holy Ghost, Lord. Descend upon your people, Jesus. Jesus. Pumitra Agnya, Yetu Chaluja, Pumitra Agnya, Yetu Chaluja, Pumitra Agnya, Yetu Chaluja, Pumitra Agnya, Yetu Chaluja. Upon me, tongues of fire is upon me. Holy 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 fire is upon me. Holy
Holy fire is upon me. Tongues of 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 Jesus is upon me. Holy fire is upon me. Holy fire is upon me. Let us give a thunderous clap to Jesus. A చేతులను తాళి louder, మరియం. a louder one. He deserves our glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We praise you, Jesus, for the Jesus. wonderful things that you have done in our life. Jesus. Din pas wakar ni podvi moima. Gata ni sasna cha sasna. Tuam so new, tut sam so rai. You are my God. You are my Lord. Amen. Abba. Amen. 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 Let us pray this prayer of Saint Michael. Saint Michael, the archangel, defend us in the day of battle. Be our safeguard against the wickedness and the snares of the devil. And may God rebuke you, we humbly pray. And to the all prince of the heavenly host, by the power of God, cast away Satan and all the other evil spirits who prowl throughout the world, seeking the ruin of souls. Amen. Sogli sangatak manuya, naman muriye, kurben bolele, service pojitayasa, ustoria pade tusudo, anisado tuza puchezu, bagyonti mari dabache mai, ama papia katir minatikor, adani aksha monaksha velarame. Soglonod, Moima, Surgicha Bapag, Moima Bapag, Ani Budag, Ani Povitra Atmiak, Adi Ata Ani Sodan Sodankal. Amen. God is good.